माय यूट्यूब फॅमिली कशा आहे तुम्ही सगळी जेली हायली पिली निदोली उठवली कित कोताई अजून देखून निधो नाही उठाय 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 आव येला तुमचं मोगाचं मारियो गुड मॉर्निंग आम वयताय येचे नेसले कशी आहे तुम्ही जेली हायली पिली निदोली उठवली कित कोताय अजून देखून निधो नाही उठे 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 मॅडम रेडी मॅडम कित म्हणा सदीत माय रेडी हायचंय माय रेडी एच मेरिकल रेडी मेलकिया रेडी मेरिस्टन रेडी हाय से गुड मॉर्निंग से वैसे गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग बाय सध्या आपण झाली 5 झाली 5चा पहिले इथे फ्लाईट हा 7:40 फ्लाईट बाय सध्या ओके चल माय बोरिंग कन ओके गॉड ब्लेस यू तुमका मेळ्या मागी ओके इट्स एक्साइटिंग आहे सगळी मस्त ओके चल गॉड ब्लेस यू तुमका मेळ्या मागी थिंक बाय से बाय निदला ओके ओके निदला माहिती आहे तर विवेक केला आमका पावपा येते येते 2 झाले लागेचे 2 अच्छा बाबेला आम गेला विवेक बाबेला पावपा आमका गरमी बरी हा भाईल्यासारखी थंड आहे दिस मध्ये माय गेली माय आमची मोगाची नाही आता मुगार आता भाई बेबी मुकार येत असते हाडल्या नसते चल चल इथे बॅग काढ मोठा माहेर पावले पावले होते त्या दाबोली पावले चल असे चल गो गो किती दाखवत रे मेलकी किती दाखवत म्हणाला वी आवीस पीस पावले आता पावले आम्ही किती गे किती चल चले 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 मेलकी मेरिस्टन ते कितको हॅपी आहे फर्स्ट टाइम वयता ते मेलकिया मेरिस्टन आणि मेरिकल फर्स्ट टाइम फ्लाइट आम्ही ते फर्स्ट टाइम एअरपोर्टार भितर चले ते नाडो कम दिसाय एंट्री माते आमी भितर आसा आता कम यो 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 मेलकेर ते दे एअरपोर्ट ते तेंगे तो ग्लासान घालतलो हा ते इसो इले सारखेच हुंच्यासो इले ते हुंच्यासो देवले ते पीस झाले पितो येईन सारखे पीस झालो आहे नाही रे बाबा ते तो मॉडेल दिलो हा मी बेबी हां सारखे पीस झालांचे बेबी माय आमगे 10 वर्सान गे किती वर्स 15 वर्षांनी माय किती वर्सान येईल गे एअरपोर्टार 15 वर्सा ओके किती वर्सान येयल्या 15 10 वर्सान 15 वर्सान तरी येईल ती 12-13 किती हांडू ती क्विट आसताली पयली स्टार्टिंग चेकिंग जाता पयली चेकिंग जातालें हे सायडीन कितें जालें वय जालें अशें अशें हिंग बाथरूम हा टॉयलेट हा बाथरूम हा टॉयलेट हा से मेडिकल पावले भितर आ चेक किती चेक इन जालें आता आ किती 5 आहाय न्हू it's 5 आहाय न्ही ते सांगता मारियो थिंक रावताली येता अजून तेमगे जालें ना जेंट्स किती गाय ऐसे जालें बसाय रे बेबी बोले बसाय रे मेलकियो मेरिस्टन बस बेबी इससे ऐसे ओए ऐसे मैडम यो बिगिन यो पावले आज जाते हाँ वे लोग जाए था मुशन बेबी आंसू रे सारे के ऐसा पीस साल हाँ बेबी आनी नको लोग जाए था वे बेबी तू हुए था बेबी ओए तू हुए था स्पाइडर तो आ वाह स्पाइडर से ओल्ड फैन आते हैं लगते हैं बेबी तू हुए था बेबी ओए देखा ओलो पानी है ना एक्साइटेड आमगे गेट नंबर किती बेबीचे ए नाडू शी हाथी
हां ते एक जॅकेट घायली ना तेणी हां ब्लाउज मामांगे ब्लाउज ते एक जॅकेट घायलेली जॅकेट घायली ना तेणे लागेजींग घायला तुमची जॅकेट आणि आजची हाती नेरे रजा तू बरें आसा हां बोर जाला होय आतां बोर जाला बाबा आमी बोटीची वयता आसतना 8 वरां 6 वरां रावपा पडटा एअरपोर्टार अशें करून हो हिंग 5 मिनटांनी वचूय बोर जाला मेलकेर न्ही रे वया न्ही मागीर तू बोर जाला मेरिस्टन थोडा एक्साइटेड आणि ओव्हर एक्साइटेड हय तेगे मिक्स भाजी जालो हय न्ही रे चड हुशाल काट बर माले सारखे बोर्डिंग जालें आमचें बोर्डिंग चेक जालें आमी गेले आमी वयता कम कम बेबी कम ए जावं नाका वेट थँक्स ते सारकें हेंच हांवें फ्लायटा सो त्यात भितर वयताय आमी फ्लायट रावताय न्ही रे आमकां बाबा हेंच कोणा रावताय ती खबर ना लूक दिस सायड बेबी जे मेलकेरा आनी मेरिस्टनानी हेंगे तिगायली एंट्री मेरिस्टनाली फर्स्ट एंट्री मेरिकल कम यो मेरिस्टन माली फर्स्ट एंट्री मेरिस्टनाली आणि मेलकेराली बेबी गो फर्स्ट एंट्री आणि मेरिकलाली इथे फर्स्ट एंट्री आओ माली इथे फर्स्ट एंट्री गो व्यू बियॉन्ड गेले इथे ना मुकरस नमस्कार मुकरस गो बेबी go straight 12 this side go से बाहर है हमें फ्लाइट हमें से मेलकेर मुझे करे हां There goes the seatbelt sign. Please sit down and buckle first up. time मिले थे first time फ्लाइट आंसी There goes the seatbelt sign. Please sit down and buckle up. Thanks. ती हाटल्या बसलो आहे तेरा बेबी हाय से हां रा दो पडा सध्या प्लेन दिसती पडटा मातशें गेले मरे चोडे दिसती पड मरे हां हॅपी बाय गोवाशे बाय गोवाशे ऐसे guys welcome to Delhi आम्ही सध्या दिल्ली पावले सध्या इथे येत आहे मॅडम आत्ता लँड झाले आत्ता बायसले ओके आम्ही दिल्ली येयले ओके सो आमकां ओरों येता आमचो फादर रेमी आटे राहा हूंय आतां फोन मारला सो तेणें ऑलरेडी ऑर्गनायज केला आख्खें फादर रेमीन सो पिलाचो फादर तो तेणें आख्खें फूल ऑर्गनायज केलो आमकां सो आतां आमी हिंगसोन डायरेक्ट हॉटेलांनी वचपाना आमी डायरेक्ट चंदीगड वयताय चंदीगड ओके फूल ट्रॅवल जातली आमी आनी ट्रॅवल आख्खें हिंगसोन चंदीगड कितू लागता म्हणटा चोया म्हणून चंदीगड खबर ना म्हाका तो 1 किलोमीटर हॉटेल आतां लागेज कलेक्ट करून येते जे मेलकिया या हेच आहे उमेदीन दिल्ली बायसले ए गेट 3 हुया शन गेट 3 कम यो बिगिनर स्टेप नहीं यो बिगिनर से बीते बिगिने हाँ दादा उल्टा हाँ बिगिने यो चले शन चल तो रावतो फादर एमी आणि ओदरान पावतो ना ओदरान पावतो गो पडना तेका वाटे राहाय ते होय कुठे राहत चंदीगड सून मागे आमी वचपाचें जलंधर चंदीगड सून जलंधर वचपाचें ओके सो फादर एमीन सगळें ऑर्गनायज केलो आमकां ओके तो हिंगाचो कितलो प्रोविन्शियल्स कित्याक एक्चुली हें मोनिका न्हू थिंगा आमगे फॅमिली हें तो फादर सो तो आतां हिंगा आसता दिल्ली आहा सद्या दिल्ली कितें आहा तो हिंगा ओके आनी च्या मागीर सांगता तुमकां
शन येते किती दिवाळी दिवाळी गोशन हे बरेच आता न्हू चुपाचे ऐसा बिहेव करता है मेरे साथ फिर मेरे को बोलता है फिर मेरे ना? को ना गरम होके मेरे को हा होय कितले आता आहे मग ते छान याची दिवाळी ते बॉम्ब आहे याचे किती हां पिकअप हां हो वाव सो पिकअप केलं पिकअप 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 पिकॉक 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 चं बरोबर पिकअप केला वाव बरें सूट मरे हे ते हॅपी दिवाळी धमाका फुगड्यांचे बॉम्ब धमाका दिवाळी तेंगेले बाबा दिवाळी दिवाळीचे येचे चे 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 कितको जाय तिचे नाड दिवाळी तेंगेशान ओ दिल्ली एअरपोर्ट आतां सद्या राव बॅगेज खंय व्हरपाची हें कलेक्ट करपा आं ही थिंग न्हू ओके ओके बॅगेज ही थिंग बरो आहा एअरपोर्ट बरो आहा हांव येयल्लो पूण पयलो थिंग कनेक्टिंग जालो न्हू हाय गाइस आम्ही आता रावताय याचे आता लागेजी रावताय ओके हिंगासो हो ब्लॉग कवर करता ओके आणि मागीर नेक्स्ट व्हिडिओ दाखयता आमी हूंय चंदीगड वयता ती मागीर फादराकूय दाखयता ओके गॉड ब्लेस यू मोग आसूं आनी मोगान रावया मोगान भोंवया बरे भाशेन रावय तुमी ओके आज कोणाली हॅपी बर्थडे आहले हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी कोणाले वेडिंग एनिवर्सरी आहले हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी ओके हिंगासो हो ब्लॉग कवर करता आनी मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ ओके गॉड ब्लेस यू तुमचो मोगाचो मारीक देव बरो कर म्हूण तुमकां सगळ्या मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया